मागणे. म्हज्या उपरांत म्हणात, ओ म्हज्या जेजू, ओ म्हज्या जेजू, व्हडा मोगांत आनी नम्रतायेन व्हडा मोगान आनी नम्रतायेन आमी तुज्या समोर आयल्या. आमी तुज्या समोर आयल्या. आमी तुका अर्घा दिताव. आमी तुका अर्गां दिताव. आमी तुका दीन वाजताव. आमी तुका दीन वाजताव. आमी तुजी आराधना करताव. आमी तुजी आराधना करताव. तू रायांचो राय. तू रायांचो राय. तू ह्या संसाराचो राय म्हूण तू ह्या संसाराचो राय म्हूण आमी स्विकारताव. आमी स्विकारताव. तू शक्तिवंत, तू शक्तिवंत, महान महान आनी सर्पोद्वेदार आनी सर्पोद्वेदार आमचो देव. आमचो देव. तुझे नाव आमी परगट्टाव. तुझे नाव आमी परगट्टाव. तुजी स्तुती आमी गायताव. तुजी स्तुती आमी गायताव. तुवें आमकां रचलाय. तुवें आमकां रचलाय. तुवें ह्यो संवसारी रचलाय. तुवें ह्यो संवसारी रचलाय. तुज्या नांवान सकत आसा. तुज्या नांवान सकत आसा. तुज्या नांवान आमकां सोडवण मेळटा. तुज्या नांवान आमकां सोडवण मेळटा. तुज्या नांवान तुज्या नांवान आमकां बरोसो आमकां बरोसो आनी आसरो मेळटा. आनी आसरो मेळटा. ए म्हज्या जेजू, ए म्हज्या जेजू, म्हज्या वयर रास कर. म्हज्या वयर रास कर. हांव हांव नाकारता. सैतानाक नाकारता. ताची सकत ताची सकत आनी पदवी आनी पदवी तूं नाश कर. तूं नाश कर. सर म्हजी पातकां सर म्हजी पातकां आज आज हांव सोडता. हांव सोडटा. आनी आस्तावन आनी आस्तावन हांव बरी क्रिस्तांव जिणी हांव बरी क्रिस्तांव जिणी जियोंक प्रयास करता. प्रयास करता. आस्तावन हांव आस्तावन हांव तुज्या खातीर तुज्या खातीर आनी तुज्या आनी तुज्या मिसाव कार्य खातीर मिसांव कार्या खातीर जियेता. जियेता. म्हजी जिणी म्हजी जिणी आज तुका हांव समर्पिता. हांव समर्पिता. तुजी शांती तुजी शांती आमकां आनी ह्या संवसाराक आनी ह्या संवसाराक दी. दी. सर्व लोकांक विशेष करून म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या सैर्यादेऱ्यांक म्हज्या सैर्यादैऱ्यांक म्हज्या इश्टांक जो पिडेस्त आनी कश्टांत आसात आनी कश्टांत आसात आनी सर्व म्हज्या वळखीच्या लोकांक आनी ज्या लोकान म्हाका मागणें करूंक सांगला ह्या सर्व लोकांक तूं मोग शांती आनी समाधान दी. हे आमी खालत्या काळजांत
आणि विश्वासान आणि विश्वासान मागताव. मागताव. आमेन. आमेन. मोच्या मोगान बोलो सोमिया काळजांत येता तुकाच म्हाका दिवून जेनी नंदन करता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत ये म्हूण मागता म्हाका तुका दिवून तुजे थंय एक जाता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत ये म्हूण मागता म्हाकाच तुका दिवून तुजे थंय एक जाता सोमिया म्हाका शिकय जावच्याक तुजे परी सर्वान समोर करच्या हांवें संवसारारी स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत ये म्हूण मागता म्हाकाच तुका दिवून तुजे थंय एक जाता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत ये म्हूण मागता म्हाकाच तुका दिवून तुजे थंय एक जाता देवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान आणि ते जेवता आसतना जेजून उंडो घेतलो देवाक दिन वासून तो मोडलो तो सिसांक दिलो आनी म्हणले घेयात आनी खायात ही म्हजी कूद मागीर ताणें पात्र घेतले आनी देवाक दिन वासून ते तांकां दिले आनी म्हणले तुमी समेस्त हांतले पियेयात
आज आमी सर्व सोम्या जेजू मुखार सांगाता मेळ्ळ्या आसता भक्तीन ताची उतरां नियाळ्या. प्रमुख जावन घे वा स्वीकार कर, आशिर्वादीत कर वा बेसांव, मोड आनी दी वा हेरांक दी. ह्या सर्व उतरां मारिफात आमच्या दिसपट्ट्या जिविताक प्रेरण जोड घेवया. जेजू ताचे मांस आनी रगत आमचे पासून ओपून दिता आनी हे स्वीकार करूंक आमकां आपोवणें दिता. हेच परी आमच्या जिवितान येवचे हर एक संगती स्वीकार करूंक देव आपोवणें दिता. न्हय केवल बऱ्यो संगती, बगार दिसपट्ट्या जिवितान येवचे कुरीस जावंक पुरो, पिडा शिडा, एकसुरपण, तिरस्कार, निंदा आनी दुबळीकाय. एक घडी मौनपणी आमी मागया. आमच्या जिवितान येवचे हर एक संगती स्वीकार करूंक देव आमकां ताची कृपा फावो करून दी म्हूण मागया. जेजू आशिर्वाद करता. आशिर्वाद म्हळ्यार अर्गां आनी होगलाप दिवचें. एक घडी मौन रावन देवान आमच्या जिवितान केल्ल्या सर्व उपकारां नियाळ्या आनी ताका अर्गां दिवया. आमच्या जिवितान संतोष हाडिल्ल्या भावा भयणींक प्रशंसा पाठोवया. मौनपणी देवाक अर्गां दिवया. जेजून उंडो मोडलो आनी वांटलो. मोडचे आनी वांटचे म्हळ्यार वैयक्तीक आसक्ती. आमकांच आमी समर्पूंचें आनी आमकांच एक बली जावन हेरां खातीर भेटोवचें. एक घडी मौन रावन नियाळया. कशें आमकांच हेरां खातीर मोडटा. दृश्टांत आमचें जिवीत देवा खातीर आनी हेरां खातीर एक बली जावन भेटोवया. मौन रावन ह्या उतरांचेर नियाळया. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाजता. भक्तीन गितां गावन संतोशाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाजता. भक्तीन गितां गावन
एक म्हज्या कश्टांनी तुका सोम्या तुजो आदार मागता बरी एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाजता भक्तीन गितां गावन संतोशाची सोम्या तुका हांव बरनीता बरी एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव भयण वाजता भक्तीन गितां गावन संतोशाची सोम्या तुका हांव बरनीता वावर्त म्हजो दंडळताना सोम्या तुका हांव भोब मारता तुका म्हज्या देवाक वळखता तिंगेर पडोन नमन करता बरी एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाजता भक्तीन गितां गावन संतोशाची सोम्या तुका हांव बरनीता बरी एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाजता भक्तीन गितां गावन संतोशाची सोम्या तुका हांव बरनीता बरी एक घडी म्हज्या जिविताची म्हज्या भाव भयणीनो, जेजू आमच्या मुखार आसा. ह्यो वेळ जेजूचो, ह्यो वेळ देवाचो. ह्या वेळार काळजा थावन आनी सत मोना थावन आमी जेजूक अर्घा दिवया. आमचो जबाब जावन आसा, आमी तुका अर्घा दिता. परतून म्हणात, आमी तुका अर्गां दिता. जेजू तूं आमचो देव. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू तूं एक आनी सत देव. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू तूं देवांचो देव. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू तूं रायांचो राय. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू तूं जैतेवंत राय. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू तूं देवाचो पूत. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू तूं आमचो सोडवणदार. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू तूं आमोळीक आनी पवित्र. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू तूं आमचो उजवाड. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू
तूं आमचो सत. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू, तूं आमची वाट. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू, तूं सर्गाचो राय. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू, तूं ह्या संवसाराचो राय. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू, तूं आमचो जिवीत. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू, तुजें नांव पवित्र. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू, तुजें नांव मोलादीक. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू, तूं दयेवंत आनी काकलुतार. आमी तुका अर्गां दिता. जेजू, तूं महान. आमी तुका अर्गां दिता. आमी प्रार्थुया. सतपदवेदार देवा, सदपुदवेदार देवा, तुजी दिश्त आमच्यावर घाल. तुजी दिश्ट आमच्या वयर घाल. जेजू आमची दया कर. जेजू आमची दया कर. तुजी काकलूत आमकां दी. तुजी काकलूत आमकां दी. तुजो पातलाव करूंक, तुजो पाटलाव करूंक, तुजी सेवा करूंक, तुजी सेवा करूंक, तुका अर्गा दिवंक तुका अर्गां दिवंक, आनी तुजी आराधना सदैव करूंक. आनी तुजी आराधना सदैव करूंक. तूं आमकां सकत, तूं आमकां सकत, बळ, बोळ आनी कृपा दी. आनी कृपा दी. हे आमी मागताव. हे आमी मागताव. आमेन. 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 काळीज मुझे लालेता तुका मुझ्या मोगाळ देवा नवी शिव तुझे बगार म्हाका मुझ्या खऱ्या जिवा मुझ्या खऱ्या जिवा काळीज मुझे लालेता तुका मुझ्या मोगाळ देवा बलिदान कलवारीचे अर्पण राया जेजूचे समाधान हाडता म्हाका देवीक देणे सर्गीचे दोन सोम्या म्हजो
जिने वाटेल सांगात मोजो काळीज मोजे लालेता तुका मोजा मोगाळ देवा नवी शिव तुझे पगार माका मोजा कर्या जीवा मोजा कर्या जीवा तुझे थंय धांवून येता सोदून तुजो आसरो म्हजे सर्व तुका दिताना कोण म्हाका दुसरो तूं सोम्या म्हजो आदार आनी बरवसो साजिनी वाटेर सांगात म्हजो काळीज म्हजे लालेता तुका म्हज्या मोगाळ देवा नावे शिव तुझे पगार म्हाका म्हज्या कर्या जिवा म्हज्या कर्या जिवा काळीज म्हजे लालेता तुका म्हज्या मोगाळ देवा नावे शिव तुझे पगार म्हाका म्हज्या कर्या जिवा म्हज्या कर्या जिवा कष्टांनी अनवारां सोम्या दी म्हाका आदार तुजो सांबाळ म्हाका तर तूं सोम्या उपकार मागता हांव तुजो तूं सोम्या म्हजो आदार आनी बरवसो साजिनी वाटेर सांगात म्हजो काळीज म्हजे लालेता तुका म्हज्या मोगाळ देवा नावे शिव तुझे पगार म्हाका म्हज्या कर्या जिवा म्हज्या कर्या जिवा काळीज म्हजे लालेता तुका म्हज्या मोगाळ देवा नावे शिव तुझे पगार म्हाका म्हज्या कर्या जिवा म्हज्या कर्या जिवा काळीज म्हजे लालेता तुका जेजू आमचो मोग करता. तो जेजू आमच्या मदें आसा. ह्या वेळार जेजू आमच्या सांगाता आनी आमी जेजू सांगाता आसाव. ज्या प्रमाणे तो आमचो मोग करता आमी ताचो मोग करया. आमचो जबाब. जेजू म्हज्या राया हांव तुजो मोग करता परतून मनात. जेजू म्हज्या राया हांव तुजो मोग करता. सर्व म्हज्या काळजांतावन. जेजू म्हज्या राया हांव तुजो मोग करता. सर्व म्हज्या मनांतावन. जेजू म्हज्या राया हांव तुजो मोग करता. सर्व म्हज्या शक्तीयेन. जेजू म्हज्या राया हांव तुजो मोग करता. सर्व भरोसियान. जेजू म्हज्या राया हांव तुजो मोग करता. सर्व विश्वासान.
जेजू मोच्या राया हांव तुजो मोग करता सर्व मुशयातावन जेजू मोच्या राया हांव तुजो मोग करता सर्व वस्तुतावन जेजू मोच्या राया हांव तुजो मोग करता सर्व मोची आशा सोडून जेजू मोच्या राया हांव तुजो मोग करता म्हज्यातावन चड जेजू मोच्या राया हांव तुजो मोग करता म्हज्या कुशेन जेजू मोच्या राया हांव तुजो मोग करता म्हज्या दुःखांत जेजू मोच्या राया हांव तुजो मोग करता म्हज्या कश्टांत जेजू मोच्या राया हांव तुजो मोग करता म्हज्या पिडेंत जेजू मोच्या राया हांव तुजो मोग करता आज आनी सदांकाल जेजू मोच्या राया हांव तुजो मोग करता ससना ससनाक जेजू मोच्या राया हांव तुजो मोग करता आमी प्रार्थुया म्हज्या उपरांत मुनात जेजू जेजू म्हाका तूं म्हाका तूं तुज्या मोगान भर तुज्या मोगान भर आनी तुज्या पोरमाने आनी तुज्या प्रमाणे आमी आमच्या पेल्ल्याचो मोग करीजे म्हूण पेल्ल्याचो मोग करीजे म्हूण आमकां कृपा दी आमकां कृपा दी आमच्या भावा भयणीचो मोग करूंक आमच्या भावा भयणीचो मोग करूंक तांकां बुजवून दिवंक तांकां बुजवण दिवंक तांच्या सांगाताक चलोवंक तांच्या सांगाता चलोवंक तूं म्हाका कृपा आनी सकत दी आनी सकत दी हे आमी मागताव हे आमी मागतांव सर भरोशान सर बरवशान आनी विस्वासान आनी विश्वासान आमेन आमेन तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांयां तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसना तुज्या पांयां तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसना तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांयां तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसना तुज्या पांयां तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो
भावार्थाची मागणी. जेजू, तू आमची मागणी ऐकता म्हूण व्हडा विश्वासान आमी आमची मागणी तुज्या मुखार दवरता. आमचो जबाब जावन आसा, सोम्या आमची मागणी ऐक. परतून म्हणात, सोम्या आमची मागणी ऐक. मागया आमी आमच्या बापसाहेबा खातीर, बिस्पां खातीर, याजकां खातीर, धर्मीक भयणी खातीर, डिकन्सां खातीर आनी ब्रदर्सां खातीर. आमची जबाब, सोम्या आमची मागणी ऐक. मागया आमी प्रत्येक तरान आमच्या फिरगजीन वावुरल्या सर्व याजकां खातीर आनी आतां प्रस्तुत वावुरच्या फिरगस पंगडा खातीर. आमची जबाब, सोम्या आमची मागणी ऐक. मागया आमी आमच्या फिरगजींतल्या सर्व कुटुंबां खातीर आनी आमच्या वाड्यांगारा खातीर, प्रत्येक जावन विंगड जाल्ल्यां खातीर. आमची जबाब, सोम्या आमची मागणी ऐक. मागया आमी सर्व आमच्या भुरग्यां आनी युवजनां खातीर. आमची जबाब, सोम्या आमची मागणी ऐक. मागया आमी सर्व पिडेस्तां खातीर आनी घरा भितरच जिणी जियेतेल्या आमच्या वाड्या घरांक. आमची जबाब, सोम्या आमची मागणी ऐक. इलेवेल मौन रावन आमच्या काळजांत आसली मागणी आमी देवा मुखार दवरया. आमचो देव आमचो मोग करता आनी हर एक मागणी आमी करतना तो आमची मागणी आयकता. ताच्या वेळार आनी ताच्या कुशे प्रमाणे एक दीस देव खंडीत जावन आमची मागणी आयकूंक. या भरोशान सर्व आमची मागणी मौन रावन आमी देवा मुखार दवरुया. आता जेजून शिकयल्ले प्रार्थन आमी सांगाता धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारान जावं. आमचो दिसपडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमनी चुकल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेंत पडोवंक दिवं नाका,
पूण पूण वायटांतली वायटांतले आमकां आमकां निवार. निवार. गुपित मोच्या देवा तुका नमस्कार. उंड्यार पारतुनीस आसाय altaरा. काळीज मोजे सगळेच तुका काळजाता. कित्याक नियाळ तुका सगळें सलवता. काळीज मोजे सगळेच तुका काळजाता. कित्याक नियाळ तुका सगळें सलवता. देखून आपूण साकून पारखूंकूच नजो. एकच उतरार तुज्या वावर्त तीर मोजो. देव पुत्र सांगता तेस भक्तीन सत म्हणता. हे सताचे उतर सतस म्हूण मानता. देव पुत्र सांगता तेस भक्तीन सत म्हणता. हे सताचे उतर सतस म्हूण मानता. कुरुसारली पोन आसले एकच तें देव पो. आंगाली पळयताय तेच तुजे मनशाप. पूण हांव दोनी सदां पातयेवन उसाय
सांगाता म्हणया, सदैव जावं देव, सदैव जावं ताचे पवित्र नाव, सदैव जावं जेजू क्रिस्त नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नाव, सदैव जावं ताचे भोव पवित्र कालीज, सदैव जावं ताचे भोव अमोलीक रगत, सदैव जावं जेजू वो पवित्र वेदिवेल्या संस्कारांत, सदैव जावं पवित्र आत्मो घटाय दिनार, सदैव जावं व्हड देवाची आवय भोव बागेवंती मोरये, सदैव जावं तिचो पवित्र निष्कळंक गर्भ संभव, सदैव जावं तिचो आनंदवंत सर्गावरून, सदैव जावं नांव मोरयेचे जी जावन आसा आंकवार आनी आवय, सदैव जावं बागेवंत जुजे तिचो बोव निर्मोल पोती, सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगता थंय. व्हडा मोगांत, काळजांत आनी मनांत हे अंतीम गीत आमी गावया. Nove gayan सर्वेस पोरा कुरुबेन गावया, रंगीत संगीत भक्तीन करया, सगळ्या काळजात सर्वेस पोराक आमी हरसिया, नांव ताचे हरसून नांव वाडया, नांव ताचे हरसून, नांव ताचे हरसून, नांव ताचे हरसून ते गाजोव्या, नांव ताचे हरसून, नांव ताचे हरसून, रंगीत संगीत भक्तीन करया, सगळ्या काळजात सर्वेस पोराक आमी हरसिया, नांव ताचे हरसून नांव वाडया, नांव ताचे हरसून, नांव ताचे हरसून, नांव ताचे हरसून ते गाजोव्या, नांव ताचे हरसून, नांव ताचे हरसून, नांव ताचे हरसून ते गाजोव्या, नांव वाडया सगळ्याक खबर, मोगळा दिव्या ताका घेतानी स्वादी गुंतासो सदां काळवाळसो, अनुभव करया आमच्या काळजांनी, नवे गायन सर्वेस पोराक कुरुबेन गावया, विणे घेवन रंगीत संगीत भक्तीन करया, सगळ्या काळजात सर्वेस पोराक आमी हरसिया, नांव ताचे हरसून नांव वाडया.